आयज 39वो स्पर्धा कोंकणी तियात्र आयज सुरू जाता आनी ही कला अकादेमीच्यो वर्स घडून हाडटा. आयज आमच्या सांगाताक आसा हे कला अकादेमीचो MS. ताका आमी विचारून घेवया ताचे अनुभव हे तियात्रा विदेशी ते करपाक कितें सोदता आनी कित्याक लागून तेणी ह्यो स्पर्धा अशी घडून हाडटा. सांगपाक खोशी दिसता की 39वो आमचें हें कॉम्पिटिशन आसा. फाटली 38 इयर्स आमी हें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटात. ह्या वर्साचें हें 39th इयर आसा आनी इन्सिडंटली आमकां 39 एंट्रीज आमकां मेळिल्ल्यो. इज अ क्वायट कोइन्सिडन्स. पूण एक बॅकआउट जालो आनी ह्या खातीर 38 एंट्रीज आमकां उरिल्ल्यो आसात ह्या वर्सा. आनीक ही स्पर्धा आयच्यान सुरू जाता. हें कॉम्पिटिशन आयच्यान सुरू जाता 23rd सावन. आनी आमी दायजी फातोर्डा हांचो पंगड दवर्णे एक तियात्र घेवन येता आनी आग्नेलो एल फेर्नांडीस हे ताचे बरोवपी जावन आसात. आनी हो जो पळय सुरू जातलो तो ऑक्टोबर नोव्हेंबर पासून डिसेंबराच्या 30 तारीख पर्यंत हो तियात्र हें कॉम्पिटिशन चलतलें. ओके. जशे परी तुवें सांगलां की ह्या वर्सा चड वेळ लागतलो तियात्राक, तर हाचें कितें हें आसा की इतले वेळ तुमी हें करपाक? आमकां हिसपा भायर रिस्पॉन्स मेळ्ळो. हिसपा भायर आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो. हाजो कारण एक म्हणल्यार तियात्रा विशीं जे अवेरनेस कला अकादमी तयार करता, तियात्र अकादमी तयार करता, मागीर हेर आमचे माची संस्था आसा तेय बी जे पळय आपले एफर्ट घालता ताजे हे रिजल्ट जावन आसा. अँड इट शोज क्लियरली दॅट येस आमी म्हणटात की गोंय ही कलाकारांची खाण, कलाकारांची मायन जावन आसा. ते म्हाका जाल्यार आमकां जाल्यार हें आतां कळून येता. आनी इट इज व्हेरी व्हेरी मच इम्पॉर्टंट टू सी द पार्टिसिपेशन ऑफ यूथ्स. That is what we are trying to connect with the Y generation, as we call it. This is the Kala Academy's effort to do it so. Okay. जशे परी तुवें सांगलें की 39th येयल्ली आनी एक भायर सरले फाटी घेतली आनी 38th आहा, तर तुमकां दिसता की हेजे आतां तियात्र इतलें केलां की ताका इनाम अशें पयलीं आसले की इतले नासले जसो प्रायज मनी आसा ते, पूण ह्या वर्सा कितें तुमी डिफरंट अशें कितें दवरलां हेका? तुमकां खबर आसतलें की आमचो चेअरमॅन विष्णू सुर्या वाघ हे स्वता एक नाटक कर्मी जावन आसा. जे माचयेचेर तांचे वावर आसा. तांचो फादर सुर्या वाघ, लेट सुर्या वाघ हे सुद्दां माचये वयले एक व्हडले मनीस जावन आशिल्ले. आनी तांकां तांणी हांगा चेअरमॅन पदाची सुत्रां हातीन घेत बसून तियात्रा वांगडा सगळे बाकीची जी पळय माचये वयली जे पळय शो हे आसतात, कला आसता, तशेंच माचये भायली बी कला आसता, तांकां ते एक स्वताय कलाकार जावन आशिल्ले आनी तांकां कितें डिफिकल्टी आसा ही तांकां खबर आशिल्ली. सो 25,000 हे फर्स्ट प्रायज मेळनाका आनी तुजो तियात्राचो अथवा नाटकाचो खर्च भरून येनाका. दीस शूड नॉट बी द इकॉनॉमिक्स. आज जर तर सादो दर्जेदार जर तर एक तियात्र अथवा नाटक बसयतले जाल्यार ताका खर्च खंय पावलो हें तुमी जाणा आसतले. सो हो खर्च भरून येवपाचो एक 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 जनेल म्हणून आमी हेजे तांणी म्हटलें की तांचो इनामाचो जो पळय रक्कम आसा ती वाडोवची म्हणून. आमी ह्या वर्सासान आमी पयलें प्रायज आसा ते 1 लाख रुपया केल्लें आसा. दुसरी प्रायज 75,000, तिसरी प्रायज 50,000 आनी मागीर होस्ट ऑफ अदर इंडिविज्युअल अवॉर्ड्स ऑल्सो. म्हणजे पोरूं जितली आशिल्ली ताच्या परस आमी ते डबलीन आमी ते वाडयले कडेन आसात. हाची तुमकां अदीक म्हायती आमचे कला अकादमीचे वेबसायट जी आसा www.kalaacademygoa.org हाजेर तुमकां पळोवपाक मेळटलें. तातूंत भितर आमचे तियात्रा स्पर्धेचे जे रुल्स आसात, म्हणजे पोरूंच्याकय मातशे एक फार तर आमी बदल केल्ले आसा, पूण ते रुल्स सुद्दां तुमकां पळोवपाक मेळटले. आनी यू कॅन हॅव युअर म्हणजे खंय कितें चलता कितें काय तुमी घरा बसून पळोवपाक मेळटलें. अशें जशे परी आतां ही स्पर्धा जातली ते परबी ताका इनाम जिखून हाडपाक थोडे जजीस आसतले, तर तुमी ताजे वयर कशें तुमी तें सिलेक्ट करता आनी कशें तुमी ते जजांक हें करता ते आमकां मातशी म्हायती दिवची. हय, जजीसा बाबतींत सांगपाचें म्हणल्यार आमी स्क्रिप्टी खातीर वेगळे जजीस दवरले कडेन आसात. स्क्रिप्ट म्हणजे स्क्रिप्ट तपासपा खातीर आनी तुमचो स्टेजी वयलो माचये वयलो परफॉर्मन्स पळोवपा खातीर जज करपा खातीर वेगळे जजीस दवरले कडेन आसा.
हांव जाणा की जजीसांक खूब टफ टायम आसतलो रायट टू स्टार्टींग फ्रॉम टुडे 23 सप्टेंबर गोईंग डावन टू डिसेंबर 30th म्हणजे प्रत्येक कॅरेक्टराचो जो कितें ताजी परफॉर्मन्स जो पळय आसतलो तो तांकां लक्षांत दवरचो पडटलो. ऑफकोर्स ऑल सेड एंड डन इट इज दे आर द जजीस. ओके, हांगा आमी पळयतात अशें म्हणची न्ही की हे अशें कशें जावंक शकतलें काय म्हणून, पूण अशें जाणा की थोडे केसी खरे जजीस अशे लॉ जजीस सुद्दां कितें तेप चलयतात. सो इट इज नॉट थिंग. पूण अजून स्क्रिप्टाचे जजींग आमचे हे लेटर स्टेजीचेर जातलें, कित्याक पयलीं आमी परफॉर्मन्स पळयतले आनीक परफॉर्मन्साचे जजीस आसा ते जो रोज डिसोजा, सीझर डिमेलो आनी निलेश माले तियात्र माचे वयलेच जाणकार जेणी स्वता परफॉर्मन्स केला, हांकां आमी वेंचून काडिल्ले आसात आनीक दे वील बी डुईंग जस्टीस फॉर देर जॉब इज वॉट वी कॅन एक्सपेक्ट फॉर. सर वाचलो MS आमचे कला अकॅडमीचो MS जे हितून चड आनी चड भार घेवन तेणी हो तियात्र हे करपाक फुडें सरले. तर तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी इन सगल्यांक मागता इन गोवा पळयत रावत. दौडना तियात्राचे आमच्या संगताक एक कलाकार आसा जे ह्या तियात्रान भुमिका करता कसली आनी कितें ते ताका विचारया बाय नाताशा लागीं. म्हजी भुमिका आसा ती त्या घराच्या धाकट्या चेडवाची फ्रेंडाची. हांव म्हज्या घराक म्हाका मोग तितलो मेळना, म्हजे मामी सदांच बिजी आसतात, सो हांव ताज्या बरोबर आसता चडशें. सो आतांची भुरगीं जशीं बंक करून कॉलेज बंक करून भायर वयतात, बारान बसतात, तशें करून आमी भुरगीं आमी दोगांय. आनी म्हाका कोणाक कितें सांगूंक लायक आय एम फ्लुएंट, व्हेरी फ्लुएंट. आय एम द फ्रेंड ऑफ द यंगेस्ट डॉटर ऑफ द हाउस, and we both are college students and we are very frustrated about the college education system and the college and the lecturers, and but I love music. I play my saxophone and I love music, and with the studies I do that also. So in the theatre it is shown that I have my dovorne
that is my saxophone. So whatever tension I have, relaxation I have, I play the saxophone, I play music, I listen to music, and that is my dovorne. Okay, that is what the grandfather of the house tells me. He realizes me that is my dovorne and I should stick with it, but not ignoring the studies, because we have to go further with the studies, but something has to be there to keep us relaxation, to keep us little whatever जितलो पेस आमच्या तकलेर आसा तो खंय तरी दवरपाक जाय आनी तेका दवरणे म्हणटात. जशे परी दवरण्याची तुवें समजणी दिली की तुज्या लायफ रियल लायफ जिवितान तुका कितें दवरण्याची दवरणे आसा तेंच म्युजीक and theatre. I study as well as I do theatres. This is the first theatre I'm acting, and I sing as well. I do shows, and that is my dovorne. The actual life is over here. So the actual life story of your concept is there in this film. Yes. Every college student can connect this theatre. I really every student in any colleges, whether it is medical, engineering, they will relate to this theatre. I'm doing my engineering and I can relate this to this theatre. So besides this, I heard that you play saxophone in the drama. So real life also you do? Yeah, I play saxophone. I go for shows. I do parties. Anything I do. So do you enjoy doing? Yeah, of course. I enjoy a lot. तो चड मतलबी आहा की तियात्र घडोवन हाडपाकूच जायना, पूण ताका एक प्रोग्राम ऑफिसरूय आसता. तर आमच्या सांगाताक आसा कला अकादमीचो संदीप कलागुतकार, जो तियात्रान जोड भार घेवन तो काम करता. तो तेज्या कडेन आमी विचार करुया की ताणें कशे परी हे तियात्रान हे डिविजन इतले तियात्र आहा तेजे कितें रिजल्ट्स आनी कशें ते हें करतले ते.
ह्या वर्सा 39th तियात्र वर्स आनी आमकां जे चेअरमॅन लाभलेले आसा ते माननीय श्री विष्णू सुर्या वाघ हाणेन एक डिसिजन घेतलें आमच्या जनरल कावन्सिलान की अंदू हो तियात्र कॉम्पिटिशन हो 2 ग्रुपान जावचें म्हणून. जशी आमी सगळ्या ग्रुपांची जितली उत्सुकतायेन जे आमकां पार्टिसिपेट जाता तर तांचे चिंतलें की हाचे 2 ग्रुप जावचे, ए ग्रुप आनी बी ग्रुप. तर ह्या वर्सा जो आमी केला तो ए ग्रुप म्हणून स्टार्ट केला आनी ए ग्रुपान जवळ जवळ 38 ग्रुप सद्या आयिल्ले आसा आनी हातूंतले 15 ग्रुप जे हायेस्ट लेवलाचेर जे मार्क स्कोर करतले से फ्रॉम जी हायेस्ट स्कोर जातलो तातूंतले आमी सिरियलान सकयल येत जाल्यार 15 ग्रुप फक्त उरतले ते ए ग्रुपान नेक्स्ट इयर सेम इन्स्टिट्यूशन्स आनी बाकीची जी इन्स्टिट्यूशनां जी बिलो 60% जे मार्क्स घेतली ती फुडल्या वर्साच्यान बी ग्रुपान एंट्री वतली. आनी जरी तो समज दुसऱ्या वर्सा न्यू इन्स्टिट्यूट येता तांकां कशें तुमी रँकींग घेतले? आतां फुडल्या वर्सा जर खंयचे न्यू इन्स्टिट्यूशन आयले जाल्यार तांकां डायरेक्ट ए ग्रुपान येवंक मेळचें ना, कित्याक ती सगळी बी ग्रुपान येतली आनी बी ग्रुपान येयल्या उपरांत थंयसरले जे हायेस्ट स्कोरर आसतले जे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ पळय रँक घेतले म्हणजे बिलो अबाव 60 ते ए ग्रुपान एवरी इयर ट्रान्सफर जायत रावतले आनी तशेंच ए ग्रुपांतले जे 15 आसतले तातूंतले जे बिलो 60 बिश्टे आहा ते परते बी ग्रुपान वतले. तर जे नवे येता तांकांय संदी आहा की तेणी परत ए ग्रुपान येवंक शकता अशें? ओके. तर हे सांग तुमी आतां ते तुमची आतां एंट्री ते आसता ते रेन्यू येता ते कशें तुमी डिवायड करता? ते रिवेन्यू आमकां येता तो आमी ऑलरेडी सपोज आमी 40 रुपीज तिकेट दवरले आसता पर हेड हातूंतले 75% हे इन्स्टिट्यूशनाक वता आनी बाकीचे हार्डली आमकां कितले 25% कला अकादमीक दवरता बाकीचे सगळे इन्स्टिट्यूशनाक वता. म्हणजे प्रत्येक इन्स्टिट्यूशन म्हाका दिसता सगळे तियात्र मोस्टली फूल जाल्ले आसता आनी जवळ जवळ ते 25 ते 30 हजार रुपया हे रिवेन्यूचेर तांकां मेळटा. प्लस तांकां आमी आमचे टू एंड फ्रो अशे 2 व्हेहिकल दिता तांचे अमावंट दिता आमी. तर सर तुमी आमकां सांगशी की हे रिजल्ट्स जे करता ते रुल्स आसता तितूनय कितें तुमचे बदलप अशें कितें आहा ह्या फावटी केला तुमी? ना, हितून व्हडलेशे तशे चेंजीस ना. चेंजीस म्हणल्यार पयलीं आमी सदांच म्हणटाले की स्त्री रोल जे करपी म्हणजे जेंट्सान लेडीज रोल करचो न्हय हाजेर मातशें मतभेद जाल्ले पूण थोड्यांक ते कळोन नासलें. ते आमचे लास्ट मिटिंगेक आमचे मेंबर सेक्रेटरी सिद्धी विनायक नायक हाणें तांकां सारकें समजून सांगले रुल्स कशे आसता ते आनी त्या रुल्साचेर आमी स्टडी केल्या की फॉर एग्जाम्पल म्हण सपोज एक स्क्रिप्टीची जर नीड आसा की एक चल्यान चलयेचो रोल करचो जाल्यार इट इज ऑफकोर्स नीड ऑफ द स्क्रिप्ट न्हू ताणें करूंकूच जाय ती. अशी पचकपणां करपा सारके रोल न्हू मुद्दम लेडीज न्हेसोन येवप आनी ती फकाणां करप अशें ना. इट इज अ नीड ऑफ द स्क्रिप्ट जाल्यार ते करचेच पडटले. तर हे असले आमचे प्रोग्राम ऑफिसर जे कला अकादमीन तियात्र घडोवन हाडटा आनी तेजे हे करता ते. तर आमी पळोवया आतां सुरवातेक आयचो तियात्र जो आसा जो 7 सुरू जातलो तर जो जावन आसा आग्नेल फेर्नांडीसाचो. तर तेजी ओळख घेवन आमी फुडें सरया. पळय तुजी स्वप्नां पुरी करून तुवें ताजी स्वप्नां माडयल्या. दवरणे जावचे सुवातेर तुवें तुज्या स्वप्नाचे वोजे ताच्या माथ्यार थापले. ते वोजे जोड जावन आतां ते खाला आपटला. इतले दीस ते मोने जालेले आयज उलोवंक लागला पिशा भाशेन. तुवें ताचे सगळे मेकळेपण काडून उडयले. ताचो मोबायल तुवें लिपयलो, कंप्युटर तुवें काडून घेतलो. अरे फाटी ते आत्महत्या करूंक सोदताले. म्हजे बायक कांय जावचें ना. ते शिकतले. बाय तुजो मोबायल घे, तुका जाय तें घे, तुजो कंप्युटर घे. खूब उशीर जालो आतां. वोशें जोड जावचे आदींच दवरणे जाय आसले. ना, म्हजे बाय शिकतले. म्हजे बाय खूब शिकपाक जाय. तूं शिकला तसो डिग्री डिप्लोमा आसा तुज्या लागीं पूण मनीस पडना. मोरडे दायजांच्या पूर्वजांचे वोजे
मोल म्हणल्यार बँक दिसता परस्पर टिचरांनी तातून आपले कित्याक डिपॉझिट करप आनी मागीर परीक्षेच्या निमित्तान जुरासोय विड्रॉ करप गरजे भायले वजे शिक्षणाच्या नांवान भुरग्याची उत्पत्ती तांचे मेकळेपण तांच्यो खुश्यो अश्योच वस्तू हे अशेंच चलतलें बाय निराशी जायनाका एक दार बंद जाता तेन्ना दुसरें दार उगडटा तुमकांय कळ्ळें ना एक देव दाबल्या दुसरी उगडते ते सगळ्यांक खबर आसा आणि म्हाका खबर ना आणि पयलें सांगलें बायलांची पोन्नेली ही सेकंड हँड कार घ्यायची न्ही म्हणून कार घेयली आनी हात पळयलें ताणी फुडली ते दाबी जाल्यार हाडली उगडटा हाडली ते दाबी जाल्यार फुडले एक देव दाबल्या दुसरे राफू तू खंय गरोवंक गेलो तेही कळ्ळें वय बाबा मुशा नुस्त्या रुच आयली 5 काळो 8 10 चल कारा काडा राम नाटना आमी पासो एक येतात तूं वय ना वय बाय असं मग भलायकी एकदम बरी आणि भुरगेपणात हे बेडाचे दोगी घेवताले आनी हाड पडटाले आयच्या तियात्राचो बरोवपी दवंडे तियात्राचो ताका आमच्या सांगाताक आसा बाब आग्नेल ताका चड करून सगळो वळखता आग्नेल दे बोरये म्हणून तर ताची मुलाखत घेवया आनी ताका विचारया हे दवंडे हे विशेशी हेका कितले कॉस्ट काडचे पडले तेचो म्हणून हे फावटी आमी दवरणे हो एक आगळो विशय घेतला दवरणे म्हणल्यार आदीं आमच्या गांवांनी आमच्या खेडेगाड गांवांनी चडशे करून दोंगरा संदी कोण माथ्यार वजें मारून येतालीं वो शेतांतले कणसाचे बरें वजें घेवन येतालीं ती एका सुवातेर दवरतालीं ताका दवरणे म्हणटालीं थंयसर ते दवरतालीं बसतालीं मातसो विसव घेतालीं रिचार्ज जातालीं फुडें वतालीं थंयसर रावन खंय वचपाची ती वाट थारायतालीं आनी ह्या खातीर ही दवरणी खूब म्हत्वाची आसा आनी सिंबॉलिकली हांवें ती वापरल्यात कारण आयचो मनीस धांवत आसा खंय धांवता खबर ना सकाळचो भायर सरता पूण खरें न्ही आपूण खंय वचूंक भायर सरलो तेन्ना दनपारच्यान नियाळलो जाल्यार तो गडी आपण खंय वचूंक भायर सरलो थंयसर पावता पूण धांवता आनी ह्या वर्सा चडसो आमी स्ट्रेस दिला तो एज्युकेशन सिस्टम शिक्षणाची पद्दत जी आसा कारण भुरगीं आमची तरणाटी आमची शिकतात कित्या खातीर शिकतात एम ऑफ एज्युकेशन कितें शिकपाचो हेतू कितें हेंच विसरल्यात कोण आवय बापूय शिकयतात म्हूण शिकतात थोडी आपली इश्ट इश्टिणी शिकतात म्हूण शिकतात आनी ह्या खातीर शिकत आसात खंय तरी थांबून ताणें नियाळूंक जाय हांव कित्या खातीर शिकता शिकून हांव कोण जावंक सोदता आनी शिकपाचो म्हजो हेतू कितें उद्देश कितें आनी ह्या खातीर आमी एक त्या दवरण्याचेर सगळ्यांक हाडपाचो एक यत्न करता कशें आसा तूं खूब दिसांनी आयले आमगे बरें आसा न्हय आम सॉरी त्या दिसा हांव तुजेर तापलें आम रियली सॉरी बाय चूक मानून घेवपाचूच शाणेपण आसा म्हाका तुजो हुस्कोट मार कळटा अभ्यासाचें वजें जालां तुज्या मनान बाय संगीत तुका थाकाय दिता हो सॅक्सोफोन वाजोवंक तुका खूब आवडटा तूं हातूंत फुडें वच पूण त्या आदी तुज्या इस्कॉलाचें शिकोवप पुरें कर कित्याक ह्याच इस्कॉलाचें शिकोवपूच आयज बेगडी उदरगत मेजपाचें माप जालां जशें करून तुवें सांगलें की एका मिशना बरोबर एक हेतू आसपाक जाय आनी जो हेतू जो तुमी आयज दाखोवंक सोदता आमच्या कलाकारांक घेवन तुमकां कितले अशे कश्ट पडले की हो घडोवन हाडपाक कॉस्ट म्हळ्यार कितें आतां हालीं हांवें सगळे डिपार्टमेंट वांटून दिल्यात कन्सेप्ट एक्टाचो सो चिंतपी मनीस म्हजो फादर विक्टर फेर्रांव जो फिलॉसॉफीचो प्रोफेसर आहा ताचे लागीं आयडियाज भरपूर आसात सो जेन्ना तो एक विशय येता तेन्ना तो जायतीं पुस्तकां म्हाका वाचूंक दिता हाचे बाबतींत हाणें हें बरयलां ताणें तें बरयलां ह्या खातीर जायतो वेळ आमी भासाभास करतात एक फावटी कॉन्सेप्ट भितर सरलो म्हणटच ताची हांव एक स्टोरी लायन तयार करता आनी मागीर म्हज्या कलाकार कोण आसतले डायरेक्टर कोण आसतले हाचे लागीं हांव भासाभास करून तो एक स्टोरी लायन करून तो तियात्र बरोवपाचो करता ह्या वर्सा त्रास म्हणल्यार आमकां सदांचेच परी रिहर्सल मारपाक सुवात मेळपाक त्रास जातात मागीर आयलीं जाल्यार आमी चडशीं कामाक वचपाची ती लेट इन द इवनिंग्स जाता थोड्यांची भुरगीं आसा धाकटुलीं सो तांकां घराक पळोवपाक जाय पडटा आनी हे खातीर थोडे बहुत त्रास जातात पूण निमाणें एक समाधान जें आसा ह्या तियात्रान खास करून स्पर्धेच्या तियात्रान तें फक्त असल्या स्पर्धेनीच मेळटा हे खातीर आमी सगळ्याचो त्याग करूनच हांगासर येयला आमकां देस्पेजूय जायतो जाता तितलें फाटबळ मेळना
कारण असले तियात्र उबारतले जाल्यार अशी 90,000 सुमार देस्पेजूय जाता. सो हेच त्रास जातात. हरशीं आमी आमची कला माचयेर हाडूंक देवान दिल्लें देणें देवाची मोहिमे खातीर वापरूंक सगळी आयती आसता. खबर आयकल्ली बरे तुवें? हांव सांग आख्या मिस आयकलां. कसो शिकयतालो तो शेतकामत्या शेतांतल्यो बियाच्यो पणसाच्यो नेराच्यो खबरो सांगता. नुस्तेकारांक रांपणीच्यो नुस्त्याच्यो त्या त्या गांवच्यो चाली रिती तांचें काम तांचे धंदे हाचीच देख घेवन तो तांकां शिकयता. वाव, ह्या हांवें याडूंकूच ना. खऱ्यांनीच तो शिकयतना लोकां मदें भोंवता झाडां पेडाची दोर्या दोंगराची रेंवेर खोडपार बांदलेल्या घराची खबर करता. तुमची संस्कृताय ताचे शिकवणीचे भाग न्हय ग्रँडपा? जशे परी तुवें सांगलें की ही 39th तियात्र कॉम्पिटिशन आसा. हातूंत तुमी खूब भाग घेतला आनी खूब कलाकारांकूय नवे स्टेजीक हे दिल्या. तर तुमकां कितें दिसता की नवे कलाकार आनीक येवंक अशेंच फुडें तुमचें कितें दिसता? हय, नवे कलाकार येवंक जाय पूण तांकां तियात्राची गोडी लागूंक जाय. आनी तियात्र म्हणल्यार फक्त तो वेवसायीक तियात्रा पुरतूच न्हय पूण तातूंत एक समाधान मेळपाची खूब गरज आसा. आनी हें समाधान मेळटलो जाल्यार आमी असले तरेचे तियात्र करूंक जायना. हांव जेन्ना तियात्र करता तेन्ना म्हजो टार्गेट ऑलरेडी इस्टॅब्लीश ऑडियन्स आसा तो न्ही. हांव आनीक जायत्या लोकांक तियात्राच्या गोडी लावंक सोदता. खास करून शिक्षीत जो आसा प्रशिक्षीत लोक जो आसा जो घरा बसून तियात्राचेर फक्त कमेंट्स मारता तियात्राक येना तियात्राचो दर्जो देंवला हे सारकें उलयता. पूण तांणी येवचें हे तियात्र पळोवचें मागीर उलोवचें तियात्राचो दर्जो खंय आसा. कारण आमचो तियात्राचो दर्जो म्हाका तरी दिसता आमी खूबच उंचल्या पांवड्यार आसात. जशे परी हे तियात्रान तुमी खूब इनामी जिखलेले आसा हे वर्सां पयले. आनी गेल्या वर्सा पयले तुमचे पयलेच सुरवातेकूच आसलो ते आदल्या वर्सा 37 तियात्राक. तर तेगासोरी तुमकां पयलो जावन तुमी पयलोच इनाम जिखलो. तर ह्या वर्सा तुमचें कितें? ह्या वर्सा आमी 1 लाख व्हरपाकूच आयल्यात. हे फर्स्ट प्रायज घेवपाकूच आयल्यात. आमी सगळी तयारी भरपूर केल्या. पूण निमाणें कितें आसा कलाकार आमचे जायते जाण नवे आसात हांगासर थंयसर वयर सकयल जातले. आनी निमाणें हे वर्साची जी तियात्राची स्पर्धा आसा ती खूब लांब वता. म्हणजे 23 तारखे सप्टेंबराचेर सुरू जाता ती सारकी डिसेंबराच्या 30 तारखेर लेगून पावतली. आनी इतलो मेळ लेगून तो ताण परीक्षक निरीक्षक आसतलो जजीसांचेर आसतलो. हांव नको ते ताण कसो हालतलो आमचें दवरणें तांकां पयलेंच मेळना ह्या खातीर त्या दवरण्यार ताणें कायदें कितें दवरचें अशी आस्त बाळगिता. निमाणें इनामा खातीरूच आमी आयल्यात. आमी बेश्टो टायम पास करूंक दुडू आसात खर्चूंक जाय म्हण येवंक नात. आमी इनामा खातीर आनी जरूर इनाम घेवन वचपाची तयारी आमची जाल्या. तर हो आसलो आयच्या तियात्राचो बरयणार आनी जो खूब वावर करपी ह्या तियात्रान जे आग्नेल ते बोरयेचो तियात्रच पडत जाल्यार लोक खूब ऑडियन्स येता ताजे वावर आदले पळोवन. तर आमी ताका इन गोवा साथेन सगळे बेस्ट ऑफ लक म्हणटा आनी ह्या तियात्राक ताका कमबॅक जावन आमचे तुमचे आशिर्वाद. देव बरें करूं.
तुम्ही म्हाका पिझ्झा तंदुरी दिली ताणें हांव ओळटालो शितळ उदक सोदतालो कोला ओरेंज दिवन जीण ही विबाळ्ळी तुमचे वेगळीक रावतालो तुमच्या मोगाक शेतालो तुम्ही म्हाका विश्वास होकरी होई दिली. दवण्णे ह्या तियात्राचो डायरेक्टर जे कितलेंय काम करीत जाल्यार तोखना अशें म्हूण ताका पालकार वळखता. तो केदें जावं रात जावं दीस जावं केन्नाय ताका उलोव मारल्यार तो रोखडोच हाजीर आसता. तर आमच्या मुखार आसा आयच्या तियात्राचो डायरेक्टर बाबा अविनाश. तो ताका विचारया ह्या दवण्णे तियात्रान तेणें कितले दवण्णे करून तो तियात्राची येसाय केली. एक मेन म्हटल्यार जेन्ना आमी दवरणे म्हणटात ताचोच अर्थ की जेन्ना आमी थकतात ते आमी वजें कांय काळा खातीर थंय दवरतात आनी परत उखलतात. आमची तियात्राची रिहर्सली आमी त्या दवरण्याचेर दवरूनच फुडें वयल्या. तर तुमकां कशें कितले अशे त्रास पडले दवरण्याक घेतले तुमी तोकले वो तुमचे एक्ट्रेसांक हाडपाक वो तांकां पोते लायनीर घेवंक अशें? ना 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 तशें थकप मातूय जालें ना. कारण हो विशय आहा हो तरणाट्यांचो विशय. आयज आमी प्रत्येक जाण म्हणटा की मनीस शिकपाक जाय पूण कितें शिकपाक जाय नेमकें. आनी आमी शिक्षणाचेर जेन्ना भर दिता तेन्ना भुरग्यांचेर एक मानसीक आनी शारिरीक दोनूय चेपण घालतात. जेन्ना सकाळी फुडें ताका स्कुलाक धाडटात ट्युशनाक धाडटात एक्स्ट्रा क्लासीस धाडटात कल्चरल एक्टिविटीज म्हणजे आमकां जाय आसता की आमचो भुरगो सगळ्या पेक्षा मुखार पावलेलो. मुखार म्हणजे नेमको कितलो मुखार. आनी आमी जेन्ना हें चिंततात तेन्ना म्हाका दिसता आमी स्वार्थी जातात. आमी तेंचो विचार करनात. आमी अशें कित्याक चिंतिनात की हय बाबा की ते भुरगे इतले आमी तेंचेर चेपण दितात जाल्यार तांकांय थोडें एक रिलॅक्सेशन जाय. आमी म्हणटात की तूं अभ्यास कर जाल्यार आमी तेजी दुसरी सायड पळोवपाक जाय की ताका कितें आवडटा. आनी चडशे पालक करिनात. आनी म्हाजे आवयक बापूय असल्या कारणान म्हाका तेंच खतखत्ता मनान की हांव जेन्ना भुरग्याचो म्हाजो होमवर्क पळयतात की अरे टिचर कितें करूंक कितें सोदतात हे भुरग्यांक. ते हे तियात्र जेन्ना करतालो हांव एन्जॉय जातालो की म्हाज्या मनांतलो जे खवदळ आहा तो तियात्रा वचून भायर काडटालो. शिकला एक दिस एक्झामी लेट पावलो देड म्हाका कसो दिला ना कसो घेवन आले काय कितें केलें तुवें? हांव उपरांत बरयली. निदान कित्याक बरोवंक ना? शिंदरी आवडली. सर्टिफिकेट बी आसा तुजे लागीं? आसा कागदाकडेन कितें नांव पावना. तूं जाण बाय तुगे माय कडेन सर्टिफिकेट ना म्हूण ते 5 स्टार व्हडला रानू घेवं ना. 5 स्टार व्हडला तरी अशें आतां तुगे माय कडेन गोंयची रांदपाक ट्युशन घेताय. आतां हांव घरा कडेन बसून 5 स्टार व्हडला तूं हातान and what? सोन मातशें लागीं उलोवंक गेल्यार न्हू आमकां लेक्चर चुकतलीं हांव. बाय नी. ओके जशें पळय तुवें सांगलें की तियात्राचे वयर तुका भुरग्यापणांसान हे आवडूंक आयली. तर तुमकां दिसता की आतां हे तुमी जे एक्टींग जे तुमी शिकयता भुरग्यांक ते तुमकां एक कला आसा ते तुमी ती कशी भुरग्यांच्यान भायर कशी शार्पनींग कशें करता तुमी? परत हांव तशेंच म्हणत की आमी जेन्ना एक्टींग शिकयतात म्हणटा एक्टींग शिकयना आमी फक्त तेज्या भितरलो तो ती भावना तो खीण परत जागो करतात. जर म्हाका पनीश केला हांव सांगता की भुरग्याक तुका केन्ना पनीश केल्ली ती याद कर तो खीण परत जिवो कर. अशें केल्ल्या कारणान तो तेज्या भितर जें कितें आहा तें उत्स्फूर्तपणान भायर सरतात. नाल्यार आमी शिकयता म्हणजे कितें की जशें आमी पयलीं बरोवपाक शिकयतना आमच्या हातीक धरून शिकयताले तशें हांव तांकां कांय करपाक शिकयना. तशें करीत जाल्यार ती म्हाजी कार्बन कॉपी जातली. हांव जें कितें करता म्हाका इमिटेट करतलें म्हाका इमिटेट केल्लें नाका तेंच्या भितरसून येयल्लें जाय.
तर तुमकां दिसता की आयज तुमचो पयलोच हे खेळ आयज 38th कॉम्पिटिशन तर तुमकां कितें तुमची आशा आसा की ह्या तियात्रान ती तुमच्या कलाकारान इतलो दौडना केल्या तर तुमकां कितें हेजो फॉल असो जशें प्रत्येक दिग्दर्शकाक दिसता की आपलो प्ले जेन्ना स्टेजीर येता तो सामको हायटीर वयचो तेच्या उपरांतले प्ले कोणाचे चडशे तकलेन उरचे न्हू इतले हायटीर वयचो तितलो स्वार्थी हांवूय बी म्हाका दिसता की आयचो प्ले सामको हायटीर वयचो गोंयान युरोपान गालपान नाचोन आयला हांव हाचे वगोदीक नाचून सामारको लागाव मोठी गडपा बरोवन हाडे जायती केली सून मोजीच कातारा करून मोजीच काडटा हाचे वयर कातार करून हांवें हाका तुला त्याच काताराक लागून आयज हांव चड फामाद जाला आमच्या नव्या तियात्रान हाचो जबाब दिला तियात्राचो दर्जो त्या कातारांनी देंवयला तुमच्या कातारांनी कसलो मस्को वयला सांगता कोरे दुसऱ्याचे दोन हाडे जिवीत जाले पुरे दोन जाणांचे जिवीत पुसोन जाला सारे एक म्हाका तर म्हणटा म्हाका तशें वारे 100 रुपयांनी लोकांक दिता कोडूची रे दोंडण्या तियात्राचे आमच्या संगताक एक्ट्रेस आसा जी आयज ह्या तियात्रान काम करता ताचें नांव आसा किंबर्ली तर ताका विचारया ताच्या रोला विशीं Can you tell us, explain the role in this drama today? In the drama, I play the role of a daughter to a rich man who has his dreams and his aspirations all on me. He counts on me to the extent that he's ready to even pay me a huge sum for just getting a good percentage. He doesn't know what I want. He's not bothered of what I want to do in life. But he's just bothered about his dignity, his respect, what people will say about him if I don't study. तर तुका दिसता की तुज्या भुरग्यापणान तूं हातून स्टडी करता तुमकां रियल लायफान Okay, it's a good incident. I'm a science student actually, 11th, 12th, first year. When I reached, the peak of my life, that is to choose what I wanted, it was like, my family said science, everyone said science. But then when I came to first year, I realized that I didn't want science. I was more inclined towards arts. So then, being in first year, I shifted to first year arts, and I'm very happy right now that I took this decision. And this plays a lot about it. It just applies to my life, and I play this character. I mean, it just applies to me. So. White shoes, white socks, white gloves, and white dress. Sita. Grandpa. मागीर चलो
दोवळणे तियात्राचो आमचो मेन एक्टर आसा बाब रुपेश, हाका सगळो गोंय बरो वळखता. जाणें खूब इनामूय जिखलेले आसा आदले सब हितून कॉम्पिटिशनान. तर आमी ताका विचारया ह्या दोवळण्या हेजो तियात्रान ताका कशें पडी हे एक्टर वो कॅरेक्टर ताचे मुखार आमच्या बोरिनान बाब आग्नेलान ताजेर रिसो पडलो. तियात्राचें नांव जशें आसा दवरणे. ही दवरणी आदल्या तेंपार पळोवपाक मेळटाली. आतां ती दवरणी काबार जायतली, ती पळोवपाक मेळना कोणाक तरी. दवरण्याचो अर्थ तुमकां सांगलाच आसतलो हेजे पयलीं. सो जेन्ना आमचे जाणटेले ओर पयलींचे लोक जेन्ना कितेंय घेवन येताले बरें, ते हाडून तांकां जड लागले जाल्यार ते दवरण्याचेर दवरताले. म्हणजे आपल्या माथ्यावेलो पेज तेजेर दवरपाक हें दवरणे, मातशें रिचार्ज जावपाक. सो आयच्या काळांत अशें जालां की चड करून शिक्षणाचें अशें जालां की शिक्षण कित्याक घेतात हें कोणाक सारकें खबर ना. भुरग्यांच्या मनाचेर खूब टेंशन जालां शिक्षणाच्या बगर. आनीकूय जायतीं टेंशन्स आसतात जिवितांत. सो ती टेंशनां कमी करपाक एक दवरणे जाय. आनीक म्हज्या कॅरेक्टराचो असो संबंद आसा ह्या स्टोरी कडेन की अशें म्हणटात की घरांत जाणटेलो नासतना, जाणटी मनीस नासतना घर सोबना. जावं घरांत त्या एक शांती जावं तें घर जायना. जाणटी मनशां आसपाक जाय कसल्याय गरजेच्या कामाक, कित्याय कामाक जाणटी गरजेची. सो ह्या जाणट्यांक सांबाळपाक जाय. आनी भुरग्यां वयल्या मनाचेर जो ताण आसा त्या जाणट्याच्या एक्सपिरियन्सानूच तो ताण देंवोवपाक जाता. सो ह्या तियात्रांत म्हजो कॅरेक्टर असो आसा की घरांत जितली टेंशन्स आसा, डिफरंट कॅरेक्टर्स आसा, तेंचे डिफरंट समस्या आसा तेंच्यो, त्यो समस्या सॉल्व करपाक तेंचे दवरणे अशें म्हजो वापर जाल्लो आसा. ह्या आज्याचो वापर जाल्लो आसा ह्या घरांत. शिकोवप म्हणल्यार मनशा भितर आसलेल्या संपूर्ण एक उजवाडा काडप. ही कीट मनशाच्या मनांतूच आसता. शिक्षण ती पेटयता. टागोर म्हणटा तूं कांयच म्हणना. तुका तुजे विचार ना. शिकोवप म्हणल्यार तुका कितें दिसता आनी आमी कित्या खातीर शिकपाचें? फक्त नोकरी मेळची म्हूण, डिग्री सर्टिफिकेट मेळची म्हूण. शिमे भायले उलोवंक लागला तूं आतां. आम शो पापा, तुजी समजणीची शिमितली मोठवी ना. असो तापो नाका ताजेर. वचरांनी मोडल्यात ताचे शिकपा खातीर हांवें. म्हज्या जबाबदारीची म्हाका जाणविकाय आसा. मागीर अशें विचार कर कित्याक उलयता? म्हाका शिकोवपा फाटलो तुजो हेतू जाणा जावंक जाय. इतली वर्सां शिकले उपरांत तूं आयज विचारता? तूं तुकाच विचार, तूं कित्याक शिकताले? ह्याच प्रश्नाची म्हाका अजुनूय जाप मेळूंक ना. तुका जाय तें तुवें शिकचें. ह्या खातीर तुज्या मुखार उबो रावतलो दर एक दोंगर ताणें कातरून उडयलो. तुका कसलेच त्रास जावचे न्हय ह्या खातीर दर खिणाक तो तुज्या फाटल्यान उबो रावलो. आनी तूं खंय धांवता तें तुकाच खबर ना. I'm sorry, Papa. तुवें म्हाका फटयलो लिया. You teach me. You cheated me लिया. I'm sorry, Papa. I'm really sorry. तुवें निल्या मेकळेपणाचो हांवें गोंय फायदो काडलो अशें आसोतूय. बेस्ट कॉलेजीन एडमिशन घेतलें. ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन. आतां फुडें कितें? हें नियाळटना पापा अशें दिसता की हांव हेतून आसतना शिकत रावलां. कित्या खातीर शिकता हाचेर विचारूच करूंक ना. पापा, गोल मारूंकच फुटबॉल खेळटात न्हय, पूण हांव गोल पोस्टूय आसा हें नको आसतना बॉल घेवन धांवत आसाशें दिसता. पापा, पापा,
सेनबा जशें पळय तुवें सांगलें की दवरण्याचें टेंशन रिलॅक्सेशन करपाक आदले जाणटे आसले ते हे करताले सुसायड घेवपाक तर तुज्या जिवितांत तूं दवरणे घेता की ना की तूं वर्साचे वर्सा इनाम जिखता वा हे करता तुमचें ती कशें तुमी हें सगळें करता दवरणे म्हणजे आमकां दवरणे अशें आमच्याय बाबतींत तशेंच जाल्लें आसा आमचेंय टेंशनूय खूब आसा आतां आमकांय दवरण्याची गरज आसा सो तेकाच लागून हो तियात्र आमी फुडें हाडला सो हितूंतल्यान कितें निश्पन्न जाता तें आमी फुडें पळोवपाचें आतां एवॉर्डाची खबर जाली की फाटलीं 3 वर्सां म्हाका बेस्ट एक्टर अवॉर्ड मेळटा आनीक एक्चुली म्हज्या लायफान जेन्ना टेंशनां आशिल्लीं तेन्ना तियात्रानूच तीं टेंशनां पयस जालीं सो म्हज्या बाबतींत पळोवपाक गेल्यार लायफान केन्ना तरी हो तियात्र जाता तेन्नाच हो तियात्र म्हणल्यार म्हज्या लायफाचें दवरणे अशें एक म्हणपाक जाता म्हज्यान म्हणजे जें टेंशन आसा तें रिलॅक्सेशन एक हे म्हणजे माध्यम म्हणजे तियात्र जसो कोंकणी पालकाचो ऑडियन्स तुका इतलो मानून घेतलो की तुजें एक्टींग करून अशें तुजी एनर्जी जी एक्टिंगान तूं दिता ते कशें परी तूं हें सगळें करून हाडटा म्हाका दिसता हें देवाचें देण हें पयलें म्हणल्यार की इनबॉर्न टॅलंट ऑर नॅचरल टॅलंट म्हणटा तो आसा म्हाका आसा अशें खूब जाण म्हणटात आनीक हांव एक सांगपाक सोदतां की लोकांनी म्हाका मानून घेतला म्हणपा सुवातेर म्हणजे म्हाका लोकांनी मानून घेतला म्हणजे हे लोकांचे व्हडले उपकार म्हणजे ऑडियन्स आसा जाल्यारूच एक एक्टर आसतलो आनीक दुसरें म्हणल्यार हांव चड आभारी अविनाश च्यारी आमच्या डायरेक्टराचो कित्याक अविनाश च्यारी म्हाका 1995 वर्सा 1995 वर्साक मेळ्ळो पयली फावटी आनी तेजे कडल्यान एक्टींग कशी करप नॅचरल एक्टींग कशी आसता हें तेणीच म्हाका पयलीं शिकयल्लें आनी कितलीं वर्सां हांव तें करीत आसा सो फाटलीं 5 वर्सां हांव तेजे बरोबर काम करतां सो तितूंतल्यान म्हाका खूब आदार मेळटा अविनाशा कडल्यान तशेंच आग्नेल ते बरयता आसतना कॅरेक्टर म्हजेर बेज करून बरयता जो प्ले आसा ती म्हजेर बेज करून बरयता आनी ताका लागून म्हाका खूब आदार मेळटा सो असल्या मनशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा तर तुमचे आतां तियात्र सोडून तुमचे जिवितांत तुमी कितें करता आनी कशें तुमचे तियात्रांत तुमी टायम काडटा तें जिवितांत म्हणल्यार हांव गव्हर्मेंट सर्वंट एक्चुली गव्हर्मेंट प्रिंटींग प्रेसान काम करता LDC म्हणून आनीक टायम म्हणजे आमच्यो रिहर्सल्स बीन जातात त्यो इवनींग जातात चडश्यो म्हणजे 7 नंतर सो हांगच्यान हांव लोटली रावता सो हांगच्यान घरा पावता म्हळ्यार म्हाका 7 जाता सो घरा कडेन वचून मागीर रोखडोच रिहर्सल्स हांव वयता रातचे रिहर्सल्स जाता आनी कशें केन्ना शोज आसा तेन्ना आमकां ऑफिसान मेळटा परमिशन म्हणजे आमचे हे शोज चड जायना सो केन्ना एक दीस ऑफ जाय जाल्यार मागीर परमिशन घेवन अशें येवपाक मेळटा
तर आयच्या दवणणे ह्या तियात्राच्या फाटल्यान एक मुखेल खामो कसो एक फादर आसा जो फादर फेर्रांव त्याच्या लागीं आमी विचारया की ताणें कशें पडी ह्या तियात्रान ताणें हे दवणणे एका कॉन्सेप्ट कशें तेज्या मतीन आयले ते. दवरणे हो तियात्र आमी हांगासर सादर करूंक आयल्या ताचो संकल्पना हो कॉन्सेप्ट म्हाका आयलो तेन्ना आमचो प्रश्न समाजाचेर आमी लक्ष घालता तेन्ना ह्या वेळार आमी सगळे धांवपडींत आसा धांवडी करीत आसा आनी ही लायफ बिलोंग फॉर अस इज लायक इन द फास्ट लेन आनी आमी खंय शिकता काय धांवूंक सगळें म्हज्याच मनान जालें की आमी शिकता आमच्या इस्कॉलाच्या बांकार बसून आनी थंय जंय भुरगीं आयज आमी पळयता तांच्या इस्कॉलांत आसलेले प्रश्न आमचें शिक्षण हाचे मदें आमच्या मनान थोड्यो कितें घुसपल्लें आसा 3 वस्तू आमी मनान हाडटा 3 कन्फ्युजन्स रिगार्डींग आवर एड्युकेशन सिस्टम ऑफ टुडे. फर्स्ट कन्फ्युजन आमी हांगासर माचेर हाडूंक सोदतले की टिचींग प्रोड्युसीस लर्निंग. जायते आमच्या इस्कॉलांत टिचींग टेक्स प्लेस खूब आमचें लक्ष आसा ताचेर पूण लर्निंग हाचेर लक्ष ना. लर्निंग कशें जावं येता. School classroom has become space of knowledge consumption. It has to be a space of knowledge production. ह्या बसत जो सिस्टम आमचो आहा ताचेर आमी इल्लें लक्ष घालूंक सोदता आनी विचार मांडूंक सोदता आमच्या समाजांत. हो पयलो कन्फ्युजन. दुसरो मुद्दो जो आहा तो म्हणल्यार ह्या तियात्रा वरवीं आमी मुखार हाडूंक सोदता की मार्क्स डज नॉट रिफ्लेक्ट परफॉर्मन्स. जितले आमकां डिग्री ग्रेड्स पडटा तितलो हांव व्हडलो जाता अशें दिसता आनी आयज पळयात कोणाक 90% मेळ्ळे तेन्नाच तूं कॉलेजीन तुका जाय तो कोर्स करूंक मेळटा ना तर ना. आनी ह्या बसत मार्क्स इंडिकेट माय परफॉर्मन्स. एन इंटेलिजंट मॅन वील मेक 90 बट 90 डज नॉट मेक अ मॅन इंटेलिजंट. हें आमी आमच्या लोकांक काडूंक सोदता. हो प्रश्न आमच्या मुखार येता. आनी तिसरो प्रश्न आसा तो म्हणल्यार आमी कन्फ्यूज करता डिग्रीज वीथ कम्पिटन्स. जी लायकी आसता आमकां कापोस्ताद आमी म्हणटा आमची पुर्तुगेज उतर आमच्या कोंकणींतल्यान आयलें कापोस्ताद लायकी कापोस्ताद जी डिग्रींतल्यान आमच्यान कशीच मेळोवंक जायना. देर इज अ डिफरन्स बिटवीन डिग्री एंड कम्पिटन्स. कम्पिटन्स उंचलें उरता डिग्री मेळयल्ले जायते आसा आनी त्या बसत जो सिस्टम ऑफ एड्युकेशन जो आहा आमचो हाचेर आमी इल्लो प्रश्न घालता हाचेर आमी लक्ष घालूंक आपयता आनी हेंच की आमच्या मुखार एक डिबेट कशी ह्या तियात्रांत आमी फुडें हाडटा. तुझ्या
जशे परी तूं सांगूंक सोदता की आयच्या करंट एड्युकेशन सिस्टम दर शूड बी ए चेंज इन सिस्टम अशें तुमचें कितें? अशेंच म्हजें म्हणणें की आमी शिकयतना भुरग्याक पॅसीव रिसिवर बँकींग सिस्टम ऑफ एड्युकेशन म्हणटा आमी ताका. टिचर येता आनी आपलें इन्फॉर्मेशन ताच्या मनान घालता आनी फुडें एग्जामीक येता आनी म्हणटा तुका हांवें दिलां त्याहून जूर म्हाका दी विथ इंट्रस्ट द प्रिंसिपल आय टेक. एंड देरफॉर देर इज सम इम्बॅलन्स. The child is infantilized, domesticated, made silent. So our education is a politics of silence at the moment. जितले आमी सायलंट आमच्या भुरग्यांक करतले तितले आमी क्रिएटीव जावचे ना. हांव म्हणटा आमचें इंडियन ट्रेडिशन 2 वस्तू आहा आमच्या इंडियन ट्रेडिशनान आनी त्यो दोनूय वस्तू आमी बदलूंक गरज. एक वी आर ओरल ट्रेडिशन म्हणल्यार आमकां आमचे गुरू मिस्तेरीन कितें तरी सांगूंक जाय. गुरू शिश्य हें आमचें व्हडलें ट्रेडिशन. सो गुरून तर सांगलें तें सगळें बसलें. गुरू सांगना म्हाका चिंतोच ना म्हणटच जें आहा ओरल ट्रेडिशन आमी उस्तमतेक पळोवया. वेस्ट इट्स अ टॅक्च्युअल ट्रेडिशन म्हणटच आमच्या क्लासरुमांत हांव शिकयतां तेन्ना भुरगे म्हणटात हांव सांगता तें जालें. पूण वेस्टान तर शिकोवंक गेलो ते म्हणटात म्हाका बूक दी. तें तूं सांगता तें खंय बरयल्लें आहा दाखय. पूण आमच्या भुरग्यांचे अशे प्रश्न ना. वी आर ओरल ट्रेडिशन. सो वी वील बाव डावन टू हुएवर टेल्स अस समथींग. द सेकंड थिंग अबाउट अस इज वी आर अ व्हेरी डिडक्टीव ट्रेडिशन. डिडक्टीव म्हणल्यार ऑल आर असम्पशन्स आर सेट म्हणटच आमी फक्त कन्क्लुजनां काडपाचें. सकाळचें उठोन कितें करपाचें, सांजचें कितें करपाचें, आमी कोण जावपाचें हें सगळें आमच्या समाजान थरयलां. We are only to deduce from there. We cannot be inductive. West is inductive, more inductive. आनी ह्या पासत प्रोग्रेस थंय दिसतालो. आमी डिडक्टीव जाल्ल्यान आमी फुडें वचना. आमी कदमताल करता हांगाच एकाच जाग्यार वी सॉर्ट ऑफ हॉप एट द सेम स्पॉट. सो आमचो प्रोग्रेस तर जातलो जाल्यार जे समाजान आमकां असम्पशन्स दिल्यात, प्रिसपोजिशन दिल्यात ती सारकी आमी समजूंक जाय. तांचेर विचार मांडूंक आमकां एक धाडस जाय आनी हें धाडस एड्युकेशनांतल्यान येवचें हें आमचें मन. की विचार घालपाक, प्रश्न करपाक न्हयच सायलंट रावपाक, ओगे रावपाक, गांठा बैल जावपाक हें एड्युकेशन सिस्टम न्हय. आतां सद्याक म्हाका दिसता आमचें सिस्टम आमकां गांठा बैल करता. ओय सायबा गांठा बैल जाता आनी ह्या बसत कडेक चडशे आमी थोडेच आमी उतरता फुडें वेता. पूण आमचो समाज जो क्रिएटीव जातलो जाल्यार जी बाउंड्रीज आहात आवट ऑफ द बॉक्स आमी वेचें जाय. आमचें जें मनान आसा तें एका तियात्राच्या रुपान लोकांक समजूंक दिवंक.
अशी पडी तुम्ही सांगले की तुम्ही लेक्चरर आसा रेस्टॉरंट तर फादर तुम्ही आमकां सांगशे की हेजे पयलीं तुम्ही आनी अशें तियात्र कितले अशें तुमी भाग अशें आमी 5 केल्यात. हे सद्याक हो 5वो आयज. आमी 3 जाण एकठांय मेळटात. अविनाश च्यारी, आग्नेल देबोरी आनी हांव. आनीक आमचो प्रोड्युसर पोब्री, तो प्रेजिडेंट ऑफ आमी दायजी फातोड्डा. म्हणटच आमचे 3 जाणांचें मेळप एक सिनर्जी. आनी जेन्ना हांव चिंततां तसो तो बरयता आनीक तसो तो ताका मागीर डिरेक्शन दिता, इंटरप्रिटेशन करता. हें आमकांच समजना कशें जाता, पूण खरेंच आमचे मदें एक नातें आसा इश्टागतीचें. त्या भायर चिंतपाची एक दारा आसा, एक विचार मांडपाची एक किरीत जे आमचे मदें उत्पन्न येता, ताका आग्नेल बरोवपाच्या रुपान पाकां दिता आनी मागीर तें स्टेजीर येता. तें अंग आमकां तरी ती गायकूय आवडटा, कित्याक आमच्या मना सारकें तें जाता. आनी आमी जाणाव ते भाशेन हांगा तर पणजे आमचे तियात्र पळोवंक लोक आपूण येता, पोरशीं येता. आनी ह्या पासत जे ऑडियन्स आमी क्रिएट करता, कित्याक आमी चडशे आतां भाशेन जाता ते तियात्र तितले आमकां आवडीचे जायनात. म्हाका आवडनात, तांकांय आवडनात. म्हणटच आमी मातशे एक्सपेरिमेंट करता. आमकां प्रायज जाय म्हण न्हय, पूण तियात्र फुडें व्हरपाक जाय आमकां. आनी सदांच कोर एक्टर्स आमचे आहात दोग तेग, पूण सदांच आमी नवे एक्टर हाडटा, नवे सिंगर हाडटा. आनी हे भाशेन नव्या तरणाट्यांकूय आमच्या बाराबर व्हरता. म्हणटच होय आमचो एक हेतू की ह्या तियात्रा वरवीं न्हूच एक आरसो आमच्या लोकांक दाखोवंक समाजाचो, त्याच बरोबर नवे नवे आमचे नट आनी नटी तयार करूंक आनी भाशेन गोंयची जी संस्कृताय आहा तियात्राची ती फुडें व्हरपाक आमकां एक आव्हान. आनी आमी चिंता ते भाशेन आमी एक्सपेरिमेंट करपाक होच आमकां एक स्टेज ना. तर दुसऱ्या जाग्यार एक्सपेरिमेंट केल्यार कमर्शियली फेल जातात, कित्याक लोकांचे एक्सपेक्टेशनूय आसता आनी तांकां जाय तसले तियात्र आमी करिना जाल्यार लोक येना, वा तांकां जाय ते नट थंय नात ते येनात. हांगाच एक आमकां एक्सपेरिमेंट करूंक एक संद आसा. आनी ह्या पासत कला अकॅडमी जें करता ताका आमी सलाम मारता, कित्याक हांगासर वी कॅन एक्सपेरिमेंट एंड वी कॅन लर्न एंड टेक तियात्र फॉरवर्ड. तशे पळय तुमी इतले वर्सां तियात्र बरयलें तर तुमकां इनामूय फावो जाले? आमकां मेळ्ळ्यात इनाम. पयल्या वर्साक आमकां 3रो मेळ्ळो, दुसऱ्या वर्साक 2रो मेळ्ळो, तिसऱ्या वर्साक 1लो मेळ्ळो. आमी अशें चडत गेले. आनी गेल्या वर्साक कशें आमकां चुकलें नको, आमी इतलो बरो तियात्र केल्लो, पूण जे आमचे जजीस आसले तांकां मनान पटोंक ना, ऑडियन्साक पटलो. पूण मारुडी.com असलो तियात्र की जो आमच्या गोंयच्या इतिहासान गोंयचे माचयेर केन्नाच येवंक ना. इट टूक द प्रॉब्लम ऑफ डेवलपमेंट, जाका आमी
प्रगती म्हणटा मनीस सगळे पॉलिटिशियन म्हणटात आयज तूं डेव्हलपमेंट करिना तूं उपकारना पण डेव्हलपमेंट म्हणल्यार कितें जें गोंय तुमी खंय व्हरोंक सोदता आनी ह्या पासत ही डेव्हलपमेंटाची गाडी येता आनी आमी मारता उडी मार उडी दोळे धांपून मारता उडी हें आमी विचारताले टुरिजम आयलो आमी मारली उडी मायनींग आयलें आमी मारली उडी आनी कितें आयलें आमी मारली उडी ह्या पासत आमी तो विचार आमचे परजे मुखार घालूंक सोदताले आनी गेल्या वर्साक तेंच आमी केलें कित्याक मार उडी हाचेर 2 आसा एक उडी दोळे धांपून मारता तेन्ना भिरांत येता इज इट सुइसायडल मरण हाडटली काय म्हाका आमचे गोंय काबार करीत काय अशे प्रश्न आमी थंयसर हाडलेले मार उडी आमकां वयर हाडटली ओ खाला उडयतली डेव्हलपमेंट म्हणटा पॉलिटिशियन दाखयता कोण दाखयता आमचें गोंय वाडयता म्हणटा खरेंच वाडयता ओ काबार करता हो प्रश्न आमी गेल्या वर्सा घातलो तर ह्या वर्सा तुमकां आमी बरें हें वावून येता की तुमी ह्या वर्सा जिखून येवशेचे आनी जे तुमी वावर करता तो तोच फुडें व्हरचो आमच्या इन गोवासान तुमकां सगळ्यांक मागता की तुमी इनाम फावो जावं देव बरें करून तुमकां आमी इनाम मेळोवंक सोदता आमकां एक भितरली उमेद आसा पूण इनामाक लागून आमी फुडें येवंक ना तियात्राक लागून आयल्या आनी तियात्र फुडें व्हरपाक आनी हो इतिहास तियात्राचो जो आसा जी संस्कृताय गिरेस्त आहा ती आमची एकठांय करपाक आमी फुडें सरता आनी ती वाडोवपाक सोदता आनी ते पासून एक्सपेरिमेंट हांगासर करता आनी हे एक्सपेरिमेंट जे आहा आमी करता प्रयोग ते फुडें फुडें आमकां खंय वतले ते आमी आजून पारकूंक नको लोक आपल्या धाकटुल्या भुरग्यांक घेऊन वेता ल्हानूच आसतना आपल्या सांगाता करून बालकांनी सायबिणीचें दर्शन दिता व्हडल्यां पासून स्वयं फुलोगीर आसता तर सुकुल्ल्याचें कितें कोटा सायबीण दाखोवन दिता आपूण सांबाळ कोताचो पूण आपल्याचेर विश्वास दवरता do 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 do